बाळी वाठारांत गवरेड्यांनी आकांत घालपाक सुरवात केल्या। लोकांमदीं भिरांत निर्माण जाल्या। दोंगर आनी रानां कापिल्ल्यान ही जनावरां लोकवस्तीत पावपाक लागल्यांत। फाटल्या वर्सा एक गुरवार बायसन शेतांत वतना तिका मरण आयिल्लें। आतां लोकांक सदांच गवरेड्यांचें दर्शन घेवपाक मेळटा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते बाळ्ळी आसात आनी बाळ्ळी गांव जो आसा हो बाळ्ळी महाल गांव आनी एका महाल म्हणून नांव पडलें आनी ह्या बाळ्ळी गांवांक आज गवरेड्याचें दर्शन जें आसा तुमकां आमी दाखयतात। हें आतांचें न्हय, हें सदांचें जाले कडेन आसा। एक वर्स पयलीं एक गवरेडीन जी आसा ही पोरसांतल्यान खावन जेन्ना भायर सरता त्या टायमार तिका एक दोरयेचो फास पडलो आनीक ती ऑन द स्पॉट थंय एक्सपायर जाली। तेजे नंतर जायतो पंचनाम जालो आनीक तिजें जें कितें रिसर हें करपा जाय आसता तेजें लासोन तेजें दहन केलें। आज हे जे गवरेडी जे आसात हे आतां सामके गांवांनी येवपा लागले कडेन आसात, रस्त्याचेर येवपा लागले कडेन आनी हेजे खातीर खुबश्या लोकां मदीं आतां भिरांत पडले कडेन आसा। बाळ्ळी पळयात, तुमकां आमी गवरेड्याचें दर्शन दाखयता। आतां हे येवपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हांगा सद्याक डिस्ट्रक्शन जाले कडेन आसा। वयत थंय दोंगर कापतात, झाडां कापतात आनीक तांकां रावपा मेळना, खावपा मेळना जातकीर तीं गांवांत येतात। हांगा हें डिस्ट्रक्शन जाता हें थांबोवपा जाय, पूण खंय तरी येता जे कोण बिल्डर आसात ते येता आनी एप्लिकेशन दितात आनीक मामलेदार ताका परमिशन दिता की हिल कटींग करपाक। ते TCPंतल्यान हाडटात, हिल कटींग करपाक जाय म्हणून 3 मीटर, पूण हिल कटींग जे करतात हे जवळ जवळ 40 ते 50 मीटर इतले वयर ते हिल कटींग करतात। म्हणटकीर केद व्हडलें डिस्ट्रक्शन करता तें पळयात। आनी हें डिस्ट्रक्शन जातरेक हांगा गांवांनी हे जे गवरेडे आसा ते येवपा लागले कडेन आसा। आमची एक सरकारा कडेन विनवणी आसा की असलें डिस्ट्रक्शन करपाक तुमी दिवची न्ही, हे दोंगर कापपाक तुमी दिवची न्ही। आज पळय जनावर सगळीं गांवांनी येवपा लागल्या, लोकांक ल्हान भुरग्यांक सुद्दां आतां भंय, कित्याक केन्ना ते मनशां एटॅक करीत म्हूण सांगो जायना। जनवार ती मनजात ती तांकां कांय कळना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।